श्रीकृष्ण हड्डणकर गोवा रिपब्लीक 24 तास आयज आमी फोंडा म्हालान येयल्ले आसा कित्याक फोंडा म्हालान बायपोल इलेक्शन असेंब्ली इलेक्शनाचे प्रचार कार्य जोरात चालू आसा. आमी प्रत्यक्ष पयले ते पयले आमी भेट घेतली ती म्हटल्यार आमचो विश्वनाथ दळवी. तो जो BJPचो खंतो कार्यकर्तो आनी ते व्हडले तेणें हे दवरलेलें आशा दवरलेली की तिकेट जी फोंडाची मेळटली 27 पासून ती आपणाकून मेळटली. त्या नंतर आपण म्हणटा तो मुख्यमंत्री आणि बाकीचे जे आसले तेंच्या मंत्र्यांनी अनेक विकास कार्य तेणें फोंड्या म्हालान केल्ले आसा आनी त्याच्यानुसार आपणाक ही तिकट मेळोंक जाय आसली. पूण आपलो विचार न करता अचानक ती रितेश नायक हेका गेल्ल्या कारणान तो म्हणटा खंय तरी आपली हें आसा आनी आपूण ही जाप मुख्यमंत्री 1-2 दिसांनी येतलो हांगासर तर आपूण ताका जाप विचारतलो. तेजी जाप आपणाक मेळटली त्यानुसार आपूण फुडलो निर्णय घेतलो अशें सांगलां. वेलकम करता आमी गोवा रिपब्लीक न्यूज. आनी एक तुमी एक तुजो सद्या ट्रेंड चलता म्हणजे एक तुजी चर्चा चलता गोंयभर तुमी खूब नाराज आहा म्हणून हेजेर आनी तुमकां एक शॉक जाला असो तुमी एक विधान केल्लें तेजो परिणाम भाजपाक बसता काय असो एक प्रश्नचिन्ह जालें. तुमी कशें पळयता? न्ही गोंयभर चर्चा बीन तशें कांय ना. आसा पुणून कितें आसा जेन्ना जेन्ना कळ्ळें डिक्लेअर जालें तेन्ना साहजीक न्ही जेन्ना कळटा तेन्ना आतां तुका एक कसली गोश्ट कळटा जी तूं एक्सपेक्ट करूना जाल्यार तुका शॉक जाता. ती शॉक जाल्ली आसा आनी ते शॉकांतल्यान आतां कितें निर्णय फुडें जावपाक तो आतां आमी फाल्यां आमचे सगळे कार्यकर्ते बसतले मुख्यमंत्र्या बरोबर चर्चा करतले आनी मागीर कितें जाता तो फायनल हें कळटलें. सर एक दुखणें जाता सदांच हे तुमचेच पार्टीन अशें न्हू भाजपाचें न्हू सगळ्या हेतून जेन्ना डिक्लेअर करता एमर्जन्सी थंय स्थानीक एका केन्नाच विश्वासान घेयना अशें तुमचें म्हाका दिसता तुमच्या हितून ब्लॉकान जाला बरोबर न्हू? तें तूं पात्रांव ब्लॉकाक विचार न्हू तूं आतां न्ही म्हाका सांगिल्लें अशें हें जालां म्हणून आनी पुणून म्हाजें एक आशिल्लें की विनेबिलिटी तुमी पळयताले पार्टी सो विनेबिलिटीन हांव खंय कमी पडलो हें म्हाका विचारपा जाय. आनी तें स्पश्टीकरण तुमकां अजून मेळोंक ना. तें स्पश्टीकरण मुख्यमंत्र्यान सांगलां आपूण येवन तुजे कडेन बसता आनी तुका स्पश्टीकरण दिता कित्या खातीर खंय हाडला. आनी आमचो सदांच मुख्यमंत्र्याचेर पूर्ण विश्वास आनी कित्याक आयज आमच्या फोंड्यान जी कामां केल्या की जायते लोकांची कामां केल्या ही आमच्या मुख्यमंत्र्यान केल्ली आसा. सो मुख्यमंत्री हो आमचो व्हडलो नेतो आनी त्याच प्रमाणे आमचे प्रदेशाध्यक्ष दामूभाई ताणें आमचे कडेन चर्चा केल्या आमचे काही कार्यकर्त्यांक ते मेळ्ळे. साहजीक कार्यकर्त्यांचे दुखणें आसताच आमकांय वायट दिसला पूण फाल्यां मुख्यमंत्र्यान जो निर्णय म्हणजे बसून आमी जो निर्णय येतलो तोच आमी बांदील आसतले म्हणजे कितें म्हणजे तो असो आसूं तसो आसूं पूण जो निर्णय आसतलो त्या फाटल्यान सगळे जाण आमी सगळे जाण रावतले. मुख्यमंत्र्याचो जो कितें सांगता तेका तुमी ना मुख्यमंत्री सांगता तो न्ही मुख्यमंत्र्या कडेन आमी उलयतले आनी जर आमकां दिसलें की मुख्यमंत्र्यान सांगलां आनी आमी जी फुडली आमची कितें राजकीय वाटचालीक मुख्यमंत्री जर आमकां सांगता फुडें कितें आसतलें तें आमी जे बसतले आनी ठरयतलें जें सगळें मान्य जालें जाल्यार आमी फुडें वयतले. आता एक आनीक तुमी एक आतां पयलीं पासून एक ह्या मतदारसंघाचे एक उमेदवार भाजपाचे उमेदवार म्हणून येत आतां. आतां हें इलेक्शन फक्त पोटनिवडणुकी हय बायपोल इलेक्शन फुडें आनीक एक फुडल्या हेका 27 इलेक्शन जातलें तेजे कशें दावेदार तुमी करतले तेका दावेदार आसतले साहेबा आतांच ही निवडणूक जावं कसलीय निवडणूक जावं एका दिसाची पासून जावं पूण निवडणूक ही निवडणूक आसता थंय जिखप हेच ध्येय आसता. म्हणजे निवडणूक आसा आनी बेश्टी 6 म्हयन्याची आसा नाल्यार 8 दिसाची आहा म्हणून तूं जिखल्यार जिखलो अशें नासता. जेन्ना तूं रणांगणान देंवलो की तुजी विजय जावं जाय ह्या धर्तीर आमी काम करता. ना हे सर हे टोटली डिफरंट म्हणजे 6 म्हयन्या नंतर तुजें कितें आसतलें की जिको ना जिको म्हणजे जिखलोच धर फुडें तुमची भुमिका कितें आसतली? भुमिका म्हणजे फुडें पक्षाक हांव आतां जर म्हणजे आमी पार्टी बरोबर फाल्यां उलयतले आनी जो निर्णय जातलो तो फाल्यां तुका हांव सांगता मरे मागीर फुडलें कितें आसतलें तें तुका फाल्यां सांगता. केन्नाच्यान प्रचाराक जॉयन जातले तुमी फाल्यां? न्ही प्रचाराक जॉयन जावपाचो प्रश्नूच येना. हे पयले निर्णय पयलीं आमचो निर्णय जावपाक जाय की आमी कितें करतले ते फाल्यां निर्णय जातलो आनी तेच्या नंतर तूं फाल्यां यो नाल्यार परवा सकाळीं तुका हांव सांगता कितें. हाडलात न्ही रे आमी नॉमिनेशन फॉर्म हाडपाक
ते हाडटात न्ही नॉमिनेशन फॉर्म हाडलो हे ते चालू इट इज अ प्रोसेस. भरतले अरे कशें तूं परतून तेच विचारता फाल्यां मुख्यमंत्री जो आमचो सिनियर लिडर पार्टीचो ते आयल्या बरोबर मुख्यमंत्री बरोबर आमी चर्चा करतले आनी थंय जो तोडगा काडटले जे ठरतले कितें आसूं ते आमी सगळे जाण त्या प्रमाणे आणि लास्ट जाता SIR फर्स्ट हेका आतां तुमच्या हेका लागता ह्या इलेक्शनाक लागता तुमी कशें पळयता सर? हय जे SIRाक जे बोगस वोटर्स आशिल्ले जे हांगा रावन आशिल्ले ती नांवां डिलीट जाल्या ती गव्हर्मेंट प्रोसेस. वेलकम. हय वी वेलकम न्ही इट इज अ गूड डिसिजन म्हणजे जे भायले लोक खंयचे म्हणजे आउट ऑफ इंडियाचे सुद्दां आसात कोण हांगा रावल्या तांच्यांनी नांवां घातलेली आनी आतां कोण बोगस म्हणजे 2-2 ठिकाणी 3-3 ठिकाणी आसा ते डिलीट जाल्ले आसा. दॅट SIR विल बी पॉझिटिव्ह प्लस पॉयंट. पॉझिटिव्ह म्हणजे इट इज म्हणजे खरे कायदो कितें आसा ताच्या कायद्या प्रमाणे तुम्ही आसता. वेलकम करता. या थँक्यू. थँक्यू.